सगळ्यात पयलीं हांव एस टी रिजर्वेशन जालें म्हणून आमचे हे एस टी बांधव आसा तेंचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आतां विशय हो आसा जो भंडारी समाज. हांव भंडारी समाजूच म्हणून पळयना, हांव ओबीसी कम्युनिटी म्हणून पळयता. कारण आमचो भंडारी समाज आसा हो ओबीसी सॅक्टरान येता आनी हेज अ होल हेज अ ओबीसी आमचे समाज आसा हो एस टी समाजा भशेन आजून तितलो डेवलप जाल्लो ना. कळ्ळें न्ही. गांवां गांवांत जर वचत न्ही जाल्यार आमचे भंडारी समाज म्हण तूं किंवा ओबीसी एज अ होल बाकी समाज धरून जर पळयत न्ही जाल्यार जितलो तेजी सुदारणा जावपा जाय तसो तो सुदारीत जाल्लो ना. सो आमकांय आतां खंय तरी दिसता की आमचे समाजाक न्याय मेळचो. कारण आज जर गोंयचें पॉप्युलेशन पळयत जाल्यार सगळ्यांत चड आमचें पॉप्युलेशन आसा भंडारी समाज म्हण तूं आनी होल एज अ ओबीसी कम्युनिटी म्हण. पूण आमकां जसो न्याय मेळपाक जाय तसो न्याय खंयच मेळिल्लो ना. आतां म्हाजो उत्तर आसा की जर आमचे पंचायत लेवलाचेर एस टी आनी ओबीसी रिजर्वेशन जाता, झेडपी लेवलाचेर ओबीसी आनी एस टी रिजर्वेशन जाता जाल्यार आमदारकी लेवलाचेर आमकां ओबीसी रिजर्वेशन कित्याक ना. त्या साठी आमी आतां जेन्ना एस टी रिजर्वेशन जालें खरीच बरी गजाल आसा आनी आमी एस टी रिजर्वेशनाक म्हाका दिसना की आमचे कोणचे लिडरान किंवा ओबीसी कम्युनिटींतले खंयचे लिडरान किंवा ओबीसी सामान्य मनशान कोणी विरोध केल्लो. सगळ्यांनी तेजें स्वागत केलां आनी सगळे आमी एस टी समाजा बरोबर आसा. सो आतां आमकां दिसता की आमचो ओबीसी समाज न्ही सो आमी तेजे खातीर मागणी करची आनी आमकां निश्चित गॅरंटी आसा की एस टी समाज पूर्ण असो आमच्या बरोबर आसतलो. ओके. सध्या कळ्ळें तुका न्हू भारतीय जनता पक्षाचो जो अध्यक्ष आसा होय बीन भंडारी समाजूच आसा, ओबीसीच आसा. सो ह्या पुराय गजाली कडेन पळयता आसतना कसो तुमी विचार करता आनी तुमी तेजे कडेन ह्यो कांय घडणुको ज्यो आसा ह्यो मांडलेल्यो आसात कारण ताका पुरेपूर खबर आसा कारण तुमी मांडपाची गरज ना. हय आमी कितें जालें आमचें आतां तेंच जालें आमी सेन्सस जावचें जाती निहाय सेन्सस जावचें म्हणून हेजे पयलीं आमी आमचे बीजेपीचे तो अध्यक्षाक न्ही आमी काँग्रेस अध्यक्ष म्हण आमी एमजीचे अध्यक्ष म्हण आमी गोवा फॉरवर्ड अध्यक्ष सीएमाकूय दिल्ले आनी आमचो उद्देश कितें आशिल्लो की जाती निहाय तिजी जनगणना जावची. कारण आयज कितलो समाज कोण कितलो आसा हें कळना. 2011 जर पळयत न्ही जाल्यार खूब म्हणजे 15 वर्सां पयलींचें 15 वर्सान दिसता म्हाका हांवेनूय म्हाजें घर चेंज केलां आसतलें तुवेंनूय घर चेंज केलां प्रत्येक जाण हांगा थंय शिफ्ट जायत आसता आनी जनगणनाय वेगळी जाता. म्हणजे मतदारसंघ निहाळ जर घेत जाल्यार प्रत्येकाच्या मतदारसंघाची जनगणना वेगळी जावंक शकता. सो आमी पयलीं कितें सांगिल्लें की जनगणना ही जावची म्हणून आनी आतांय आमची तीच मागणी आसा एस टी रिजर्वेशन कराच आमी त्या बद्दल दुमत ना पूण जनगणना एकदां जावची कारण खरो समाज खंय कितलो आसा हें कळचें. कारण जनगणना आतां तुमी म्हणटाले जनगणना करपाक टायम जाय पडटलो. हांवें परत एकदां म्हाजें रिपीट करता की आयज बीएलओ आसा आमचे कडेन आनी बीएलओ प्रत्येक घर दार हें खबर आसता कोण कितल्या रावता खंय रावता खंयचे कास्टाचे रावता सगळें येता. जर आमच्या मनान येत आनी सरकाराच्या मनान सरकार आतां आयज म्हणटा बीजेपीचो आसा पूण फाल्यां दुसरो सरकार तेंचे सुद्दां मनान येत खंयचो की फाल्यां खंयचेय सरकार आसूं तेंचे जर मनान येत सरकाराच्या की जनगणना ही करची म्हणून जाल्यार 2 दिसान करपाक जाता. कित्याक बीएलओक जर आमी जर फॉर्म दीत आनी बीएलओ जर ते वाड्यार भोंवत न्ही जाल्यार निश्चितूच एक 5 दिसान सुद्दां ती जनगणना जावंक शकता. सो आमचो इतल्याच मागणी आसा की जनगणना करची जाता तितले बेगीन आनी जनगणनानुसार एस टी रिजर्वेशन आसता कितें दिवचें आनी तेच बरोबर आमच्या ओबीसीचे रिजर्वेशन खातीर आमी प्रयत्न करता आनी तेंवूय जाता जाल्यार ह्या इलेक्शनाकूच जावचें. ओके. सो आतां तुमी तुमचे जायते भंडारी लिडर आसा ओबीसी लिडर आसा हांचे कडेन ह्या बाबतीन बी कितें तुमी कारण आमी खूब वर्सां जालीं पळयतात तुमी फक्त कळ्ळें तुका न्हू एके कडेन ना अशें म्हणून भायर जो आसा हो बोवाळ चल्लेलो आसा हें कितपत योग्य आनी ना. आतां कितें जालां हे फाटले आमी जेन्ना रथोत्सव समितीच्या निमतान जेन्ना आमी सगळे लिडर्स एक जाले गोंयभरचे आनी आमकांय गोंयभराक जेन्ना मान्यता मेळ्ळी की आमी भंडारी समाजाचे कोण तरी म्हणून कळ्ळें न्ही म्हणजे गोंयभर वळख जाली तेन्नाच्यान न्ही आमी रेगुलरली आमचे लिडर्स आनी आमी मेळटा. ओके. पूण आयज जी आमी मागणी करता ही ओबीसी म्हणून करता. सो आमी आतां ठरयलां भंडारी समाजाचे लिडर हे आसतलेच कळ्ळें न्ही आनी तांकां आमी एक करपाचो प्रयत्नूय करता कळ्ळें न्ही. आतां जे तुमकांय खबर आसतलें की समाजाचे एडमिनिस्ट्रेटर नेमलेलो आसा आनी कदाचित मुखार जी निवडणूक जातली ती बेगीन जावची आनी एक सहसहमतीन सगळ्यांच्या सहमतीन एक भंडारी समाजाचो कोण तरी अध्यक्ष जातो हो वेगळो विशय आसा. पूण आमी एक ओबीसी कम्युनिटी म्हणून आमी बाकीचे जे समाज आसा हांकां सगळ्यांक मेळपाचें आसा आनी तुमकां सांगलां तशें की सगळ्यांक घेवन आमी मुखार वचपाचें ठरयल्लें आसा. आतां एस टी रिजर्वेशनाचें म्हणटचें तुमकां सांगलें की आमकां एस टी रिजर्वेशनाक विरोध ना उलट तुमकां सांगलें आमी अभिनंदन केलां आमच्या खंयच्याच समाजान ताका विरोध केल्लो ना. फक्त आमची एकूच मागणी आसा जेन्ना हें रिजर्वेशन जातलें हेजे मुखार सुद्दां कळ्ळें न्ही फाल्यां तें ओबीसी जावं एस टी जावं
ते एकूच मतदारसंघा पुरते मर्यादीत जावचें न्ही. कारण आयज SC खातीर जे रिजर्वेशन जालां पेडणें, म्हाका दिसता जवळ जवळ OBC कम्युनिटी धरीत, आमची सॉरी OBC कम्युनिटी सोडून दी, आमची भंडारी समाजाची जर कम्युनिटी धरीत जाल्यार जवळ जवळ 18,000 सुमार लोक आयज आमचे 15,000 सुमार लोक आयज आमचे भंडारीचे पेडणे आसा ते सफर जाता न्ही इतले वर्सां. आमचो SCकूय विरोध ना, पूण आमी कितें म्हणटा रोटेशन पद्दतीन करा, जेणे करून खंयचोय भाग आसूं तो प्रत्येकाक प्रतिनिधित्व करपाचे चान्स पडचो. सो आमचो एक मागणी आसा की फाल्यां OBC रिजर्वेशन जावं ST रिजर्वेशन जावं किंवा SC रिजर्वेशन जे ऑलरेडी इम्प्लिमेंट आसा ते तुमी रोटेशन पद्दतीन करा, जेणे करून खंयच्याच समाजाचो अन्याय जावचो न्ही. ओके, सो तुमी ह्या हेजेर निश्चित तुमी फुडें स्टडी आमी करतले. ह्या गोश्टीचेर ठाम आसा. आमी खरें म्हटल्यार आयज दिसता तुमी मेळ्ळो म्हाका, आयच्यानूच आमी ही मोहीम म्हणजे नेटान दिल्ली आसा. खूब दीस जाले डिस्कशन चलतालें, प्रत्येक आमी कोणा कडेन वचून मेळटाले कळ्ळें आनी आमी मातसो मुवमेंट आमचो स्लो आशिल्लो तेव्हा हांव मान्य करता. पूण ST रिजर्वेशन जातकीर आमकां दिसलें की आमी आमचो मुवमेंट फास्ट करचो, कारण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी तें आपल्या खातीर करून घेतलें, वाय नॉट वी. आनी आमकां निश्चित खबर आसा की जेन्ना आमी ST रिजर्वेशन जावचें म्हणून आमच्या ST बांधवांक सपोर्ट केल्लो आसा, तेच पद्दतीन ST बांधवूय आमचे OBC रिजर्वेशन जावचें म्हणून तेच ताकडीन आमकां सपोर्ट करतले. ओके, थँक्यू.